सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वचार वळ 5:40 आनी 2 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 4 verses 5 to 42. समारियांतल्या सिखार नावाच्या एक शहरांत तो पावलो. जॅकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिल्लो गांव तो. थंय जॅकोबाची बाय आसली. जेजू पैनाचे पुरासानेन आयलो तसोच त्या बांयच्या कांठ्यार बसलो. सुमार 2 वेळ तो. तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. ताचे शिस खान मोलाक घेवंक म्हणून शहराक गेल्ले. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारिया गान, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें? जुदेवांक आनी समारियागारांक एकामेका पंक्ती संपर्क नातलो. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तूं कोण? इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तूं ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रीयेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कोळसो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वज जाकोबान. तो ताचीं भुरगीं बाळांनी ताचीं गोरवां पसरां एस बांयचें उदक पियेल्लीं. तसल्या पुर्वजा प्रास तूं व्हरतो गाय कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचोना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वस, तुज्या घोवाक आपोवन न्हे. तिणें जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्याक तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्ही. स्त्रीयेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुजलेमान मात्र आराधन करचें म्हणून सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतार सत म्हण बाये. ह्या दोंगराक जावं जेरुजलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेना आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जन आसलेल्याक आराधन करता. कारान सोडवून येवची जुदेव लोकांतावन. पूण खऱ्या आराधकांनी अत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समा. असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी अत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. स्त्रीयेन ताका म्हळें, क्रिस्त म्हणटा तो मागलेलो येता म्हणून हांव जाणा. तो येता सक्कळ संगती आमकां सांगतलो. जेजून म्हळें, हांव सुतो, तुज्या लागीं उलयता तो. तितल्या ताचे शिस फाटीं आयले. एकले स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणीय तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिजे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी तेंच्या लोकांक सांगी लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगतल्या एका मनशाक पळया. असो क्रिस्त जायत गाय. इतलें आयकून शहराचो लोक जेजूस अशें येयलो. हेणे मेस्त्री इल्लेंपुणी जेव म्हणून शिस जेजू वत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो, तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. कोणी ताका जेवंक हाण दिलें गाय म्हणून शिस एकामेका विचारूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें, तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवोन म्हूण तुमीच म्हणटात न्ही, हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उबान पळया,
पिकोवन दोमीन जावन लुवन एक तयार जाल्लें शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सासणीक जिनी एक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवपी म्हूण दोगी संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो लुवोंक आनेकलो ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवोंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळुल्ले दुसरेच आनी तांचे वावटीचो फळ तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शहरांतल्या साबार समार्या घरांनी जेजूक सत मानलो. देखून ते समार्या घार ताचें सश्शें आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परतलें. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकोवन ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ले वरवीं आनी जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. तोवल ते स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्ही. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तस्सो म्हणून आतां आमकां स्पश्ट जालें. देवाचें उतर हें वांगडी तुका क्रिस्ता. जेजून जाप दिली, हें उदक पियेलो हर एकलो परत्यान तान येता. पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तान येवचोना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. तेच जिविताची झर आपणाक जेजूचे आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, संवसारांत जायते कडेन तुमी उदक पळयलां वय मू पळयलां की ना. दर्यांत कितें आसा, न्हंयेंत कितें आसा, व्हाळांत कितें आसा, बांयंत कितें आसा, बोरवेलांत कितें आसा. अशें म्हणटाना तुमच्या घरांनी तुमच्या घरांनी खंय खंयसर तुमी उदक हाडून दवरलां. मालगड्यांच्या काळार घरा भितर एक रांदपाक एक कितें आसतालो, मोटकोगी या उदक दवरूंक. आतां तुमचे कडेन आसात व्हडली व्हडली कितें म्हणटात टाब्बांगी आनी कितें म्हणटात बालद्योगी. पूण तांच्या काळार मोटक्योगी, कोळसोगी, बानांगी. कुजनाक म्हणून एक विंगड जागो आसतालो, थंयसर उदक रांदच्या कामाक उदक हाडून दवरताले वय मू. पिवच्या उदकाक आनी एक कोळसोगी या मडकीगी आसतले वय मू. गोरवांक उदक दिवंक ताळण्याचो मांडो आसतलो. न्हावंक उदक बानांत आसतलें वय मू. आनी तोठाक उदक घालूंक खंय आसतलें, तळ्यांत आसतलें गी. याल लाटीन उदक बांयचें व्हड तोड करून मागीर शिंपतले गी. पूण खंयच्या गी उदक गरज वय मू. पूण खंयचें उदक आमी पियेतले. उदक आसा म्हण खंयचें उदक पियेलें जाता. आयल्या वार इंदोरान जाल्लें घडी तुमी जाणात गी. तें उदक पिवून जायतो लोक आनी भुरगीं मेल्लीं. कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरांच्या पिवच्या उदकाक त्या पायपांत गटाराचें म्हणजे तुमी जाणात कागसाच्या पोंडांतलें उदक येवन तातूंत भितर येवन ती पिवून जायतीं जाणां मेल्लीं. खंयचें उदक आमी पियेना. पिवचें उदक कशें आसता, पिवचें उदक कशें आसता. देखून आतां तुमी हांगा हाडून आयल्या थोडे बोतली दिसतात तुमच्या खुशीन. पयलीं बोतली हाडून येताले ते, ह्या कोळसो हाडून येताले ते. आतां कित्याक तुमच्या बोतलींनी या तुमच्या फ्लास्कांनी उदक घेवन आयल्यात तुमी. तांतलें मात कित्याक पियेतात तुमी. हांगा कितें दिल्लें उदक पाडगी तुमकां दुबाव. हांवें घरा फिल्टरांत घालन ताच्या पयलें कितें केल्लें, आक्वागार्डाचें उदक काडन बरें करून सळसळोवन फिल्टरांत घालन ताचे उपरांत म्हाका जाय जाल्यार म्हज्या बोतलींत भरून म्हजे खातीरच विंगड हाडला हांवें. दुसऱ्यांचें पियेल्यार म्हाका फाल्यां कितें जाता, शेळ जाता, कुंकली येता, म्हजो ताळो पाड जाता. बरें काडलें तुमकां.
कालच ह्या बहिणीन सिंथिया हांगा साक्ष दिली, तुमी आयकले? कोण काल रे तिरेका आयिल्ली, कालच ती बहीण सिंथिया साक्ष दिवन गेल्या वय मू. कितें जालें आमसोरान कितें गेलें लसूण कालें सोलताना गी कातरताना गी लसूण तिच्या दोळ्यांत पडून दोळे उलपोंक लागले आनी तक्षण ती भायर सरली. डाक्टराक मेळोंक वाटेर येता येताना कोण गी मेळ्ळी, तिणें बऱ्या डाक्टराचें नांव दिलें, फोन नंबर दिलें, फोन कर 12 वरां भितर आयल्या मेळटा म्हणलें. जाल्यार 12:30 म्हणसर तो डाक्टर राखोन आसलो. वचून मेळ्ळी आनी फाटीं आयल्या उपरांत ती तिका घरा कडेन वचूंक बस मेळोना, मस्तू सोलोंक आसा म्हणून चलतना तिका कितें जालें, तहान लागली. पूण उदक काडूंक ना तिणें. तहान आनी तशें म्हणटाना चलोन घोवाक फोन केलें. घोव थंय उदक कालें उस्पिताक तोटाक थंय उदक आसा घोवाच्या हातांत उदक आसा. पूण म्हाका तुजे तशी उदक हाडून येवंक म्हाका वेळ ना म्हणालो. देखून गेली एक अनबावट त्याच्या घराक गेली आनी तिणें कितें विचारलें, उदक विचारलें. मात्र न्ही उदक विचारन आनी उदक कितें दिलें तिका. मात न्ही तिचे कश्ट समजून त्याच घरच्या भावान तिका ताच्या गाडयेर घरा वचून पावयलें. वय मू उदक नातल्यार कितें जाता, उदक नातल्यार कितें जाता. उदक कित्याक गरजेचें. सगळ्या भुमींत तुमी जाणात की सगळी भुमी धरण चड आसा की उदक चड आसा. कित्याक देवान उदक चड केला आनी धरणूय केल्या. धरण चड आसून उदक उणें आसलें जाल्यार कितें जातालें. तूं आनी हांव आमी मरते आसले, मनजते मरते आसले, सुकणी मरते आसले, मासली मरते आसले, मात न्ही जीव आसले हर एक जिवी प्राणी कितें जाती. तर उदक कितलें गरजेचें. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत डाक्टरान सांगलें तुमी आयकलां, हर एकल्या मनशाच्या हर एकल्याच्या कुडींत कितलें % उदक आसा जाणात की तुमी. 70% उदक, 70% उदक. तर तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक उदक कितलें गरजेचें म्हणलें आमकां कळीत आसा. खाली पिवंक मात्र न्ही, तुजी म्हजी आमची कूड सांबाळूंक, खाली न्हावंक मात्र न्ही, तोंड धुवंक मात्र न्ही, कूड नितळ करूंक मात्र न्ही. तरी आमची पळयान गी. काल राती एका भयणीन म्हाका फोन केलो, फादर हांवें भावा स्टॅनीक विचारलें, भावा एंड्रूक विचारलें, एक बोरवेल खंय पॉयंट दाखोवचो कोणी आसा गी म्हणून विचारलें. ताणें म्हणलें आमकां कोणाची वळोवन पाद्राबाक सगळ्यांची वळख पाद्राबा फोन कर म्हणून तिणें म्हाका फोन केलें. रे तरी गेमची बहीण, तिका कितें जाय, बोरवेल काडूंक जाय तिका. आनी आज दनपारां काल आयलो तो भाव सुनील आनी ताची पत्नी विना आनी तांचें बाळ सियोना. आज दनपारां 3 वरार तांच्या तोटांत थंय बोरवेल काडटात. आनी एक हप्तो जावन विनवणीच्या मागण्यांत आनी विनवणी गेल्ली. एक हप्तो जावन ताचे खातीर मागोवन आसा. ताच्या पयलीं जेन्ना ताणें म्हाका फोन केलो आनी विचारलें कोण तो उदक दाखोवचो कोणी आसा जाल्यार म्हणून, त्या भावाचे ताका नंबर दिवन त्या भावान येवन ताका दाखयलां. थंय दाखयल्यार उदक दिवचें कोणें. कीर्तन 60 आनी 5 वोळ 9 आनी 10 कितें सांगता ऐका. कीर्तन 60 आनी 5 वोळ 9 आनी 10. आमी उदक मेळ्ळें म्हणून मागीर आमी ताका दिल्ल्याक विसरात. ऐका, पृथ्वीक तूं भेट दिताय, पृथ्वीक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय. पृथ्वी तूं भिजयताय, सुबामपणान ती भरताय. सुबामपणी तूं ती पृथ्वी भरताय. देवाची न्हय बरोवन उमतता. देवाची न्हय भरून ओमतता. देवाची न्हय भरून ओमतता. दवी वळ मनशा पासून तूं दानी दिताय. हे उदक कित्याक. आतां उदक नातलें जाल्यार तुका म्हाका आमकां धान्य आसतें, खावंक आसतें, जेवंक आसतें. धान्य दिताय. अशी तूं भुंय तयार करताय. अशी तूं भुंय तयार करताय. तिचे वरे उदकान तिचे भरताय. वर रे तूं उदकान भरताय. तिच्या दिफळांची फूड करताय. तिच्या दिपळांची तूं फूड करताय. पावसाच्या शिवारान ती भिजयताय. पावसाच्या शिवारान ती दिपळांची फूड करता. मात न्ही ते वरे वरे आसात. तुमी जाणात गी गेपलां म्हणटा आमी. गेपलां बोर काडटना तुमकां स्टेप बाय येताना ते गेपलां मेळ्ळ्यार फुटूंची पाज मेळ्ळ्यार ताजे पोंदा उदक आतां तयार आसा. कित्याक हांगा पयलेंच बरयलां पावसान ती भिजयताय. मात्र न्ही कितें करताय. पावसाच्या शिवारान ती भिजयताय. पावसाच्या शिवारान तूं ती भिजयताय. तिच्या पिकाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय. आनी पिकाचेर तूं आशीर्वाद घालताय. जाल्यार साबार पोटी कार्य जालें वयस मेलो. देखून देवान दिल्लें कितलें आसा भाव भयणी. तें नातलें जाल्यार उदक नातलें जाल्यार वारें नातलें जाल्यार उजवाड नातलो जाल्यार
हे मनशाक बरें कळटा आमी जियेते हांव सांगा आमची कूड उरती आसले थोडी कुडीक हाज्या पयलीं सांगलां उदक कितलें गरजेचें जिवाक उस्वास कितलो गरजेचो वय मो आनी मनशाक उजवाड कितलो गरजेचो वय मो पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याक आज कुडीची आमी पळय कूड कशी आमी जागृतकायेन सांबाळटा जीव आमचो कसो आमी जागृतकायेन सांबाळटा पूण तुजो म्हजो आमचो आत्मो आमी सांबाळला की सांबाळता गे म्हणलें सवाल आनी तुका आनी म्हाका आमकां तुजो म्हजो आमचो आत्मो जिवाळ करूंक सांबाळूंक जाय उदक न्ही उस्वास न्ही उजवाड न्ही आमकां जाय जिविताची झर तुम्ही जाणा 14 वर्सां 2008 इसव्यान आमी सुरू केल्ली ती आमच्या टीव्हीचेर येतालें आमचें कार्य जिविताची झर म्हणलें तें देवाचें उतार वय मू सकाळीं 11:30 आनी सांजेर 7:30 वय मू कशें सुरू जातालें देव देता जिविताची झर जेजू देता जिविताची झर पवित्र आत्म्या थंय वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर खंय धांवन वाळटा जुआंव सुवांजेला वचोर 5:26-20 सांगता जॉन 5:26 ही जिविताची झर कोणातान वळटा खंय तावन वळटा एक जॉन 5:26 जशी आपूण स्वजिविताची झर जशें बाप आपूण स्व जिविताची झर तशें बापान पुता की स्वजिविताची झर स्व जिविताची झर जायसो केला जिविताची जर खंय तावन येता देखून त्याचं कोणता देव देता जिविताची झर जेजू देता जिविताची झर पवित्र आत्म्या थंय वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची ती जिविताची झर वाळोवन आसतना हजारांच्या हजारांक लाखांच्या लाखांक सगळ्या संवसारार वय मू तांची आत्म्याची थान भागतली कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलां तें कार्य सुरू जाताना न्हिदून आसलीं भुरगीं सत उठतलीं तें मागीर कार्य सुरू जाताना रडचीं भुरगीं रडचें सोडून थंय बसून दोळे सोडून पळयतलीं आज ही जिविताची झर तुजे थंय म्हजे थंय आमच्या थंय उमाळा जय भावां बनीन ह्या उदकाच्या झरीक आमी सोदून वेता आनी उदकाची झर मेळ्ळी म्हणटा आमी कितें संतोश सामको बऱ्यांतलें बरें उदक मेळ्ळें हांगास म्हज्याच उजव्याक कॅन्टीनच्या मुखार आसा थंय बोरवेल आसा सुरू काली 12 जागो काणी येताना कोणींगी म्हाका आनी एका जाग्यार थंय तावन वाळटा मोठ्यो मोठ्यो झरी म्हणून आनी एका जाग्यार म्हाका दाखयल्ले जागो दुसऱ्यांचो ते हांवें मतीन दवरले थंय तावन वाळून येता खंय गुडो आसलो देखून हांवें हांगा आपोवन हांगा काडटना तुमी पातयना 60 फिटीचेर हांगा कडा पुटलें 60 तावन 120 120 फिटीचेर अशें उदक गी 130 फिटी उपरांत उदक काडूंकूच जावना बसा कितलें पोंद जाता गे तितलें वयर तुमकां आयकता कळटा तुमकां फावंटेन म्हणटा आमी चिमुकूद मागीर बोरवेल काडटले म्हणाले आनी काडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते बोल्डर्स येतात ह्याच जाग्यार ह्या सगळ्या परिसरांत नातलें उदक ह्या एका जाग्यार 100 इंचां जाग्यार देवान आमकां फावो केल्लें पयलें आशिर्वाद हांगा कितें बांदच्या पयलें सुरू करच्या पयलें हांगा पयलें दिल्लें आशिर्वाद उदकाची झर ताजे उपरांत तुमी जाणात ग्रावंडार आनी 2 बोरवेलां आसात तातूंय दरबस्त उदक आसा दोनांय ती मात न्ही तुमी जाणात हे नवें बिल्डींग बांदच्या वेळार म्हाका एक म्हज्या मतींत एक आशा आसली बोरवेलां मस्त आसात बांयचें उदक जायचें झरीचें उदक जायचें झेरीचें न्ही झरीचें आज तुमी आयकतले जाकोबाची बांय म्हणून आनी मुखार ती बांय पळय झरीची बांय म्हणून तुमकां अवकाश आसा झेरीची न्ही झरीची
ह्या उक्त्या बांयती 4 झरी आसात. त्या कुशीनच त्या आमच्या हिंदू बाबाच्या घरांत 45 फीट गेल्यार ताका उदक मेळना. आनी मेळ्ळ्यार येता मार्चांत तितलेंत एप्रील मेन तें उदक उरना. आमकां हांगा 25 फिटीचेरूच उदक मेळ्ळां. देवाचे उतर फट न्ही. देवाचे उतर फट न्ही. वडोल तुमी आयकले म्हणून परत्यान वाचती किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10 साम 65 वर्स 9 10. पृथ्वीक तूं भेट दिताय पृथ्वेक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय. पृथ्वी तूं भिजयताय. सुभामपणान ती भरताय. शुभामपणान तूं भरताय. देवाची न्हंय बरोवन उमतता. देवाची न्हंय भरून उमतता. ही न्हंय भरून उमताच जाल्यार सर्गीत आंवळची न्हंय कितली वळता आनी भरता ती तुका मेळ्ळ्यार ती तुवें जोडल्यार. देखून एक आदलें कांतार आसा न्ही, सोडवंदाराच्या झरेता संतोषान तुमी उदक ओडतेल्या. सोडवंदाराच्या झरेता संतोषान तुमी उदक. ती जर उमाळल्या गी म्हणल्यार गरजेचें. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ही जर उमाळल्या गी म्हणल्यार गरजेचें. आनी ही जर केदाळ उमाळटा. जेजू सांगता जुवांच्या वांजेलांत 7 वळ 30 आनी 7 जावन 30 आनी 9 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 7 वर्सेस 37 to 39 ऐका. जॉन 7 37 to 39. परबेच्या निमाण्या पळया गांवांत परबो आनी कितें दबाजो संभ्रम आचरण जुबल्यो आनी कितें उत्सव पुराय आसात न्ही गी. ताका जाय जाल्ली तयार आमी कशी करता. उदकाची तयाराय, खाणाची तयाराय आनी कितें हॉलाची तयाराय, डेकोरेशनाची तयाराय आनी नवी नवी मुस्तायकी काडची तयाराय, भांगर काडची तयाराय आनी कितें हाका सांगची ताका सांगची हाका पोवची ताका कापोवची तयाराय. बाबा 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 फाटल्या 31 वर्सां जावन ह्या खंयच्याच तयारेंत आवना. संवसारी तयारेंत तुमी पळयतात आनी पळयलां. पूण ह्या तयारेंत आसा आमी. परबेच्या दिसा ते निमाण्या दिसा दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून जेजू सगळ्या मुखार उबो रावला. सांतेंत भोंवतल्या मुखार ह्या इगर्जेच्या वाठारांत बसून ते गप्पे मारतल्या मुखार उबे रावला आनी म्हणटा व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो. लो न्ही एकल्याक न्ही सगळ्या आयकोनच्या रितीन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो. कोणी तानेला बेस्ता दीस कोणी तान येतात की पियोन पियोन गोटून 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 दोलकें भरता. सांगतात न्ही घांट भरपी येला म्हण. आयकला तुमी कितें घांट न्ही घांट भरपी येला म्हळ्यार अर्थ कितें. एकलो खंय गेल्लो काजाराच्या जेवणाक खावन जेवन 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 आतां पुराय जेवले आपल्या निमाणी केळ्ळी आणायलो खंय तो सेवाक वॉलंटियर. हे केळ्ळें का साहेब केळ्ळें खावंक तूं जागोत ना साहेब हांगा सर आयला म्हणाल. तोंडान बोट घाल आनी इल्लें चेप म्हणालो खंय. ताका हो म्हणटा खंय तोंडान बोट गेल्यार तुवें दिलें केळ्ळें वसानाय बोट घालूंक जागो ना म्हणालो खंय. तितून पर्यंत कितें गेलां आनी चेपलां. कितें चेपलां आनी कालें हें बरें समजाता तुमकां. फेस्ताच्या दिसा खांट भरपी येतात पोटभर जेवतात मात न्ही बरें आसल्यार परतून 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 इल्लें म्हणी पॅन्टाचें इल्लें बेल्ट लूज कारून परतून वचून इल्लें त्या जेवणाक न्ही. हांगा जेजू खंयच्या जेवणाक सांगता का. कोणी तानेला जाल्यार कोणी तानेला तर तो म्हणजे सशियो आनी पियो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. कली तान ती कुडीची तान गे. काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका. काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका. ये तू सोम्या ये तू दनिया ये तू दनिया ये तू सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या. कोणी ताण हेला तर तो मुझे सरशी येवं आनी पियो. कितें कोळसो काणयो रावला गे जेजू उदकाचो.
मुझे सरशी येऊ आणि पियेव कसली तान जेजू भागयताय का पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन घालां तें ऐका जो कोण म्हाका असत म्हणटा ताका असत म्हणटल्याच्या ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत वाळट्या उदकाच्यो जरी वळच्यो उमाळटल्यो. उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत न्ही कोणाच्या काळजांत देखून ज्या घडयेंत ताका हांवें सत मानूंक सुरू केलां भरती 31 वर्सां पयलीं 1995 सप्टेंबराच्या 21 तारीख येता हांव न्हू त्या घडयेंत हांव न्हू ताका सत मानलेल्या वरवीं ह्या काळजांत उमाळटात उमाळटात वाळटात वाळटात कुरपेच्यो झरी मोगाच्यो झरी जनवाच्यो झरी शांतीच्यो झरी आनी कितें उजवाड्याच्यो झरी सद्यान्याच्यो झरी वाळोनूच आसात ताका सत मानतल्याच्या काळजांत आतां हाजे थंय वाळटात म्हजे थंय कित्याक वाळना जाल्यार तूं कित्याक सत मानिनाय मागीर तुमकां आयको मेळटलें समारीच्या स्त्रीक जेजू कितें सांगून कुशी व्हरता जेजूक सत मानच्या बदलाक आमी संवसारी मनशांक सत मानता सेवकाक सत मानता वडिलांक सत मानता आनी कितें कोण गद्देचेर आसात पदवेचेर आसात तांकां सत मानता ते जाल्यार तुज्या काळजांत उमाळान कांय उमाळना कांय वळना भियेनाका आपणाक सत मानतल्याच्या जो कोण म्हाका असत म्हणटा कोण म्हाका सत ताच्या मानता काळजांत वाळट्या उदकाच्यो जरी ताज्या उमाळटल्यो. काळजांत न्हू कसल्यो झरी वाळट्या- वाळच्यो वाळच्यो झरी वाळचे म्हळ्यार कितें वाळचे म्हळ्यार कितें वाळटा वाळटा उदक म्हणजे हाका कळटा पोलां तीं हलतात पोळे पोळां तीं दळतात पोळे तातूंत आसा न्ही उदकां वारें तें वाळटा दागतें धांवता देवाची जावं बरो तें वारें वाळटा म्हूण घाला आनी उदक धांवता म्हूण घाला म्हळ्यार उदकाचो लोट तसो आसता देखून धांवता हांगा ताज्या काळजांत वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आतां ह्यो झरी कसल्यो झरी ऐका आपणाक सत ताका म्हणटा सत मानतल्याच्या घेवसो असलेल्या ताका सत मानतल्यानी घेवसो आसा पवित्रत्म्याविशान जेजून अशें पवित्रत्म तुजे थंय आसा जाल्यार बिडार करता जाल्यार कुरपेच्यो झरी मोगाच्यो झरी जनव्याच्यो झरी सक्तेच्यो झरी उजवाडाच्यो झरी आनी सर्गीच्यो झरी तुजे आतां वाळोनूच आसतात वाळोनूच आसतात वाळोनूच आसतात आपणाक सत मानतल्यानी घेवसो आसा घेवसो असलेल्या पवित्रत्म्याविशान जेजून अशें म्हणलें. पवित्रत्म्याविशांत जेजून अशें म्हणलें ते जिविताची झर खंय तान वाळटा ओडल आमी आयकलें देव देता जिविताची झर जेजू देता जिविताची झर पवित्र आत्म्या थंय वाळटा जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची देखून पवित्र आत्मा तुजे थंय हें आसा वय जाल्यार केदाळे ती जर सुखाना भियेनाकात हळवनूच आसता देखून 6 वर्सां पयलीं हांवें ती तयार केल्ली कंतरां खुरपेची झर सर्गी तावन येता ताची झर सर्वांक दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर देता जिवीत देखून ती कंतरांनी तुमी आयकला म्हणून पवित्र आत्म्या देवून ये ताची झर जावन पवित्र आत्म्या देवून ये जिविताची सगळी तंतू आसा त्या कुरपेच्या झर म्हणल्या त्या दाखंतरांनी तुमकां वाळटा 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 देखून ही झर तुवें आनी हांवें आमी जोडी जर जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमाना वचो 4 वळ 5 ताव न्हू लंबा आसा मदें मदें आमी वाचया कितें गरजेचें आमी आयकून समजून घेवया जॉन चॅप्टर 4 वर्सेस 5 to 42 वयर कितें बरयलां जेजू आनी समारियाची स्त्री पळया न्ही गी ही आतां पयलें जिविताची झर जेजू कळीत करून कशी व्हरता आनी येजूदेवांक समारियाच्या स्त्रीयेक एका अणभावार्थ्याक एका अक्रिस्तवाक जेजूक वळखा नासलेल्याक जेजू कोण म्हणून कोणाकच कळीत नासलेल्याक देखून आज आमच्या दोळ्या मुखार हेंच घडोवन आसा
दैत्य अनबावट्या अक्रिस्तांव आसलेल्यांक जेजूची वळख जावन आज ते जाल्यात तांच्या काळजांत उमाळून आसा हो इज्रायलतान हो भाव स्टँडींग म्हणलो म्हाका हर एक दीस धाडटा त्या भावाचे शिकोवन ल्हान ल्हान काय 5 मिनटाचे शिकोवन ताचे दोनूय दोळे दिसनात तो कुड्डो तो भाव पूण अशें तो देवाचे उतर दिता गी नियाळ दिता गी पळय न्ही गी ताका ती प्राप्त जाल्या हांगा सामारीच्या स्त्रियेक ती कशी मेळटा या कशी जेजू दाखोवन दिता आयकव्या सामारियांतल्या सिका नावाच्या एक शहरान तो पावलो जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिलो गांव तो थंय जाकोबाची बाय आसली ती बाय आसली आनी त्या बाय विशयान आमकां कळीत आसा न्ही जाकोबाची बाय आसली आनी त्या बायन तावन सक्कड ते उदक काडटले मात न्ही तांच्या गोरवां पासरांक आनी पुराय तांच्या बोकऱ्यांक आनी शेळयांक सगळ्यांक ती एकच बाय देखून ती म्हणटा न्ही ही बाय आमच्या पुर्वज बापान जाकोबान दिल्ली म्हण आयका जेजू पैणाचे पुरासणेन आयलो तसोच त्या बायच्या काट्यार बसलो सुमार 2 परांचो वेळ तो तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली पळया न्ही हांगा तुमी चिंतून पळय 2 परां 6 वाजता कितें जाता जेवण लोक भायर आसता की भितर आसता आनी ही सामारियाची स्त्री केदाळ भायर येता निकोदेम राती भायर आयलो वय मू ही सामारियाची स्त्री पळय न्ही जेजू वेळ पळोवन येता न्ही मेळोंक जेजू परिस्थिती पळोवन येता न्ही तुका म्हाका आमकां मेळोंक आज 6 जाणांक कळीत ना उडोली भावान सांगलें न्ही ताका बँगलोर वचूंक आसलें तिकेट मेळोंक ना जावचे आमच्या बऱ्याक वय म्हूण सांगलें मग आयकलें तुमी कशें आपूण कोण कितें आनी म्हाका कितें जावंक आसा म्हणल्या भशेन जेजू आमकां सांगूंक येता दाखोवंक येता पळया न्ही 6 जाण बायल्या गांवांत तावन येयल्ल्यात हांगा आतां फाटीं वचोंक तांकां फ्लायटानात हांगा शिरकाल्यात कारण आसा का आनी बायल्या गांवांत आसल्यांक आतां येवंक फावट ना काय कारण आसा कोण हांगा शिरकाल्यात वो तुमकां अवकाश भाव भयणीनो सोम्याक लागीं सरोंक सोम्याक आयकोंक ताका वळखोंक आनी म्हाका कितें जावंक आसा म्हणल्यार जाणा जावन सोम्याक वळखल्या वरी ते तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर येनाचे ते आडोवंक मात्र न्ही तुमच्या हांगा कोण म्हाका आयकता ह्या घडये तुमची कोण परगांवांत आसात ती सुरक्षीत नात तांणी सुरक्षीत आसाचे जाल्यार तुमी सोम्याच्या पांया तळा धांवन येवंक आसा विनवणेच्या मागण्यांत तुमी भागीदार जावंक आसा तुमच्या मोगाच्या कुटुंबादारां खातीर तुमी दीस आनी रात तांचे खातीर विनंती करूंक आसा हें तुमच्या मतींत कसया ना जाल्यार तुमकां एक दीस बारीक खंतीची दुखाची बेजाराची खबर आयकूंक मेळटली बेश्टवणी न्ही सत्राय देखून हो मेळिल्लो वेळ मेळिल्लो अवकाश तुजी तिकेट कॅन्सल जाल्या तर तुजें पयन फाटीं घालां जाल्यार या तुका वचूंक आतां साद ना जाल्यार हाका एक योजन देवान तुका तयार केला वो अवकाश वो संदर्भ सोम्या सांगता रावूंक ताका आयकूंक ताका वळखूंक जाणा जावंक तुमी सुका नाकात देखून फाल्यां सुरू जाता ती खंयची सुटकेची रितीर आनी त्या सुटकेच्या रितीन आनी म्हाका कितें जावंक आसा कोण तें करयता म्हणल्यार तुमकां स्पश्ट गुंडायन तुमकां कळीत जाता आनी जायना जाल्यार एक घडी आयकोव्या आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 15-16 कितें म्हणटा या 16-17 संवसार हालयल्लो तो आयका थंय तावन वास आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 गी तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी म्हणटली संसार हालयल्लो तो संसार हालयता कोण मनीस न्ही भाव भयण मनशा भितर आसलो हो संसार आतां हालयता ध्वंस करता पण आयका कितें बरयलां संसार हालयल्लो तो आनी राज्य तरतरायल्लो तो मनीस राष्ट्र राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस सुगी कोण तो संसाराची वास संसाराची देसवाट केली संसाराची देसवाट करची कोणे शहरांचो नाश केल्लो आतां नाश आतां हळ्ळ्यो न्ही खे दाळात हांव 17 दिल्यात हळ्ळ्यान तुमकां जागो आसा घर आसा जाल्यार सोण वासा नाकात मुखले दीस भिरांकूळ दीस तुमकां शहर आनी आसरो आसचो ना तुमकां शहर आनी आसरो आसचो ना खंय धांवचें म्हणल्यार तुमकां कळचें ना उदक पिवंक आसचें ना खावंक जेवंक आसचें ना
देखून हांगा कित्याक हांव तुमकां सांगतांक म्हणल्यार सोम्याच्या आसरांत आसलें ताच्या सावळ्यांत आसलें तुमी भागी. शारांचो नाश करचो कोणी आणि बंदिवानांक सुटका दिवंक नातली हाणेंच बंदेंत आसात. कालच्या शिकवण्यात सांगला ह्याला आनी तांकां बंदेंत घाला. जाकोबाच्या मागीर पाटी येते सर जाकोबाच्या पत्रांत वचोन 4:13 आणि 14 कितें म्हणटा. आज जायत्यांक तांचे येवजण घालना तांची खुशी करूंक तुमी कितें येतात करतात. देवाचें उतारच तुमकां जागृत दिता आयका 17 दिता. आनी कितें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4:13-14 आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी आज या फाल्यां शहराक आमी वेतेल्या. एक वर्सभर आमी थंय रावतले. एक वर्सभर आमी थंय रावतल्या जोडटल्या आणि व्यापार कर दुडू पुंजयतले. एक वर्सभर थंय व्यापार करतल्या आनी दुडू जमयतल्या. अशें म्हणटल्यानो आयका. अशें म्हणटल्यानो चिंतल्यानो आयका. फाल्यां कितें घडटलें फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्यार तुमकां कळीत ना. हांवें सांगचें न्ही. फाल्यां तुमकां कितें घडटलें म्हणल्यार तुमकां कळचें ना. वास मुखार. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोस काळ दिश्टी पडचे आणि उपरांत मायक जावचे. थंय इराणांत त्या 150 जाणां भुरग्यांनी कितें केलां. इस्कॉलांत शिकच्या भुरग्यांनी कितें केलां कितें वायट केलां तांणी. 150 भुरग्यांक म्हळ्यार चेडवां भुरग्यांच्या इस्कॉलांत बॉम्ब घालून 150 जाणांक तक्षण मारून उडयला. तांणी चिंतलां गी त्या भुरग्यांनी चिंतलां गी भुरग्यांच्या आवय बापायन चिंतलां गी फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्यार तुमकां कळीत ना. जाल्यार मनशाक कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलां आमी वेतांव आनी बंदेंत पडटा. आमी वेतांव आनी गुलामपणांत पडटा. आमी वेतांव आनी त्या सैताच्या घासांत पासांत शिरकाता. ताजें कुतांत्र्यो कितें ताजी रहस्यां कितें जायत्यां कळीत ना. देखून ह्या 5 दिसांनी फाल्यां सुरू जावच्या रितीन तुमकां कळीत जातलें. कोण तातूंत भागीदार जाता तुमी भागी. तुमकां बेगीनच तें आयकोंक मेळ्ळें म्हणून ती सकट तुमकां हांगासर पयले फावटी उगडाप्यान जालें म्हणून उरलीं पळय मागीर रडटलीं. देखून आतां पाटी आनी वास मुखार जो स्वांजल वास 4 मुखार वास. जेजून तिचे लागीं विचारलें म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. ताचे शीस काण मोलाक घेवंक म्हूण शहराक गेल्ले. निजाकी जेजूक पिवंक उदक जाय आसलें गे. तिका पार्क कोणच्या खातीर मनीस उदका खातीर मात येता खाणा खातीर मात येता. कितें खावचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें खंय भोंवचें कितें करचें तेंच चिंतून आसा. देखूनच जेजून तिका पयलीं सांगलें म्हाका पिवंक उदक दी. तिका फार्क कोणच्या खातीर आनी ती कितें करता. तिणें म्हणलें तुजो देव आनी हांव एक सामारियाकार. म्हजे कडेन विचारताय तर तुजो देव साहेब बाबा उंच कुळी असो हांव एक सामारियाकार न्हय नीच कुळयेची. तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें. तुवें म्हजे लागीं मागचें पळया न्ही गी. जेजूक उदक नाका आसलें. जेजूक तिणें जेजू तावन कितें मेळटा तिणें जोडू तें जाय आसलें. ती काय मेळ्ळा जाय म्हणलें आसलें. मागीर तुमकां आयको मेळटालें निमाणी वळ हे पुटी वाचून काड आयच्या शुभ वर्तमान निमाणी 40 आनी दुसरी वळ काड हे सत परगट करच्या खातीर जेजू संवसाराक आयलो. कितें म्हणून जॉन 4:42 आयका. तवर ते स्त्रीक ते म्हणाले तू सांगताय देखून आमी आतां सतमान ताव न्ही. ताणें उलयिल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तोच म्हूण असो एकलोच आनी कोणी न्ही. देखून आज तूं जेजू समय आसाय तर तूं शाश्वीत. कालच्या त्या गितान तुमी निमाणे चरण आयकले. हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत. ना त्या परगांवां ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार साणून वेतल्या. हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सणलायत. जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सणलायत. यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात संवसार सांडून भेटल्या. वचूंक आसा
रावूंक कोणी येवंक नात पूण हांगासर आमी जुसोवे आसांव तर ताणें तुका आमकां सोडयलां तर खंयच्याच गुलामपणांत आमी नाव तर कसले बेपरांत कावजेनी आमकां ना तर सकाळींच्यान परत सांजे खंयच्याय काळार खंयच्याय वेळार आमी जेजूच्या एकवटांत आसांव तर झुजाकी भिवची गरज ना आनी खंयच्याय वायटाक भिवची गरज ना पूण साबारपटी आमी आमकां सत्र दिल्ल्या पूण आमकांच आमी व्हरून घालता घासांत ती सत्राय जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिता देखून जिविताची जर तिका दिवच्या खातीर जेजू तिका म्हणटा म्हाका पिवंक उदक दी आनी ती कितें म्हणाली मुखार वाच तू सुदैव आणि हांव एक समार्याकार तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें सुदैवांक आनी समार्याकारांक एकामेका पंक्ती संपर्क नातलो ना कशें पळय आमच्या तूं भारतांत जाल्यार आतां क्रिस्तांव मदें तो कितें संबंध कित्याक जेजू वळख काडल्या वरी 7 जाणां जाल्ल्या वरी तसो एक काल म्हणटा भेदभाव आमी करिना वय मू पूण आमच्या संस्कृतींत तुमी जाणात इंडिया भितरच वय मू आसात गे जाती काती विशयांत जाती भेद आसा की ना मस्त आसा जायते आसा देखून तांकां त्या त्या जातीचे ऊंच जाती सांगात बरसानात तांकां तांच्या देवळाक येवं सोडिनात तांच्या काल म्हणटात तांच्या कार्यांत तांकां बगीदार जावं सोडिनात तीच परिस्थिती ताका आमी जो देव तुमी समार्याकार जेजून तिका जाप दिवन म्हळें देवाचे देणे म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजली ही दोन संगती आमी समजायचे देवाचें देणे आनी दिता कोण आज हांगा आशिल्ल्यानी म्हाका आयकतल्यानी हर एकल्यानी ही 2 सतां तुमी जाणा जायचे एक जाणा जायचे देवाचे देणे कितें म्हणून आनी ते देवाचे देणे दिता कोण म्हणून हें गरजेचें उरलें खंयचें गरजेचें न्ही आतां हें कितें गरजेचें Acts chapter 1 verse 4 सांगता ऐका स्वर्गींत हांव बसयल्लें तें देणे तुमी जोडटा पर्यंत म्हणटा देवाचें उतर ऐका Acts chapter 1 verse 4 एक पोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाये बागार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली हें देणे बापान बसयल्लें देणे त्या देण्याची वाट पळोवन रावची आनी जेजू तेंच सांगता हें देणे कितें म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर आनी हें देणे दिता कोण म्हूण तुका कळीत जाल्लें तर तूं ताचे लागीं मागती आसली तूं मागती आसलें आज हांगा आसलें आनी आमी तें मागचे हांगा थोड्या म्हयन्या पयलें हांगा वस्ती रितर जाल्ली आनी एलोशियस कॉलेजींत 2 जाण लेक्चरार हांगा आयिल्ले वय मू एका भावान हांगा रितर जाल्ल्या उपरांत ऑल्वीन म्हणल्या भावान हांगासर साक्ष दिली वय मू साक्ष दिताना ताणें 5 दीस रितीरेंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आज हांव एकच आशेता एकच हांव मागता कितें तें पवित्र आत्म्याचें देणे म्हाका फावो कर म्हणून हांव मागता म्हणालो देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत हांव 1:17 तेंच सांगता उत्तम देणे हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे पळय न्ही हें देणे संपूर्ण हें देणे आसा न्ही भयण संपूर्ण तेंच देणे जेजू समार्याच्या स्त्रीक दिवंक कशें व्हरता तेंच देणे तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी आपणायचें कितें तें सर्गींत हांव तें येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ खारान जावन आसच्या बापात हांव तें देवून येता त्या बापातय बदलावण देण्याचो दातार कोण देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेद देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्यापद हें देणे तुका म्हाका आमकां मनीस जाल्यार हर एकल्याक गरजेचें आनी दिता कोण जो सोंजेला वचो 14 आनी वळ 15-16 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15-16 देणे कितें म्हूण कळ्ळें आतां दिता कोण ऐका तुमी म्हजो मोग करतात ताचो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटे आनी ताचे उपादेश तुमी पाळटा जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजत तो तुमकां हें देणे दितलो दिवचें कोणें पूण मागचें या विचारचें पुतान हांव बापा लागीं मागतलो तुजे खातीर आनी हांव तुका बापान दिशें करतलो देखून तें देणे येवचें तें बापात हांव देखून हांवें सांगलें देव दिता जिविताची सर आनी वडो सांगलें न्ही बाप स्व जिविताची सर आनी पोती
स्वजिविताची जर आज बापात हांव तें देणे तुका मेळ्ळा अशें करतले आमी वाचता लुकाच्या वंजलांत वचून 26 वर्ड 40 आनी 9 लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 ऐका म्हज्या बापान बसयल्ले ते देणे देणे बापायन बसयलां ताज्या भुरग्यांक देखून वडील जेजून सांगलें आपणा सत मानतेल्याच्या काळजांत न्हू माळतेले कोणाक देव दिना ताका ताज्या पुताक सत मानतेल्यांक तो सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक सोडवून म्हूण स्विकार केल्ल्यांक आज बायबल कोर्स केल्ल्यांक PhD केल्ल्यांक देणे मेळटा आमी चिंते नाकात ताका स्विकार करचें जेजू म्हजो सोमी जेजू क्लोस सोडवंदार तांकां तें मेळटा वाच मुखार स्त्रीयेन ताका म्हळें म्हळें सायबा तुजे लागीं कोळसो ना पळय जाल्यार तिका समजना आमच्या क्रिस्तांव लोकांक समजना ह्या सामारीच्या आणबावडते कशें समजता वडल भावान सांगलें न्ही आमचे क्रिस्तांव म्हणले नियम कायदे कानुना पुर्वजांत देवन आयले पुरा शास्तीर पाळना आसात ह्या देण्या खातीर मागा भाव भयणीनो हें देणे मेळ्ळें तुमकां वडोली सांगलां गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 18 तुका पवित्र मोसल येता जाल्यार तूं नियमशास्त्र काल नाही खंयच्या कायद्या काल तूं नाही ऐका गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 18 पूण तुमकां मोसल मोसल येता हें देणे तुमकां सल येता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र काल नात देखून ह्या देण्यान म्हाका चलोवंक सुरू केल्ल्या गडयेत हांव तुमकां उक्त्यान सांगता फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्हू ना खंयच्योय रिती रिवाज्यो कायदे खानू ना कांय कोणाच्या मनशान हें करचें तें करचें अशें करचें तशें खंयचेच म्हाका बांदिना भियेनाकात हांगा कोणाक तुमकां उठबस केल्लें आसा गे सांगा आमकां कोण चलयता उतार दितेल्यांक कोण चलयता गायन करतल्यांक कोण चलयता वाचतल्यांक कोण चलयता संगीत केल्तल्यांक कोण चलयता थंय विनवणी करतल्यांक कोण चलयता हांगा वावर करतल्यांक कोण चलयता देखून इतलें बऱ्या तरेन जाता थोड्यांक आयल्या वेळार आमच्या सक्को सांगात म्हळ्यार आमी 80-85 जाणां आसा 7th आसा म्हणटा ते वीच पाव तितलीं जाणां 5 जाण उतार दितात इतलीं जाणां विनवणीच्या अंतू मागण्यांत आसात सकट वीच पावतात कित्याक तो पवित्र आत्मा तुका चलयता जाल्यार भाव भयणीनो हांवें सांगलां न्ही पुर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करतना पुर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता कशें पळय आमकां चलोवन व्हरता देखून लुकाच्या वांजलांत हांव 11:13 सांगता न्ही ह्या देण्या खातीर मागा हें देणे आपणायचर एकल्यानी हर एक वस्ती रितीर करताना या देण्या खातीर तुमी मागाचे हर एपडी शुक्राच्या शनिवाराच्या रितीर घेताना देवाचे उतर ऐकून हें देणे तुमी आपणावंक ताणे जे बुकेजे ऐका खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू भुरग्यांक बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दितात चॉकलेटां दितात टॉयस दितात पांघरूंक दितात खावंक दितात न्हेसोंक दितात आनी पिवंक दितात सगळें दितात हें सगळें दितात हें गरजेचें न्ही तुमच्या भुरग्यांक खोटे जावन आसून तुमी नाका जाल्लें दितात जाल्यार ऐका तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत पवित्र आत्मो दिना जाय पवित्र आत्मा मेळ्ळो म्हणटाना आमी जाता ताची भुरगीं व्हडलो खाण दिलां देवाचें उतार पवित्र आत्मा आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्या सो एकवट येता पवित्र आत्म्याचें काम कितें म्हणलें हांगा वस्त्र रितीर वेळार गुंड्यान तुमकां दाखोवन दिला पवित्र आत्मा आमकां संवसाराची देणी न्ही सर्गीची देणी जोड दिता पवित्र आत्मा आमकां उर्बेस्त करता कुरपेस्त करता वर्त सक्तीन धैर्य दिता बळ दिता मात्र न्ही आमकां सुटसुटीत करता जाल्यार आनी आमकां ह्या सामारीच्या स्त्रीक ती काय समजना ती कितें म्हणाली सायबा तुजे लागीं कोळसो ना बाई बराबर गुंड आसा तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें खंयच्या कंतारान जाता दोरी ना कोळसो ना उदक कशें ओडचें गो खंयचें गे आसा कोणाचें पोत तें आमकां तेंच दोरी ना कोळसो ना बांय गुंड आसा कशें काडचें गे म्हणून हांगा तुजी दोरी नाका कोळसो नाका तुवें सत मानचें गरजेचें हें उदक कोळशांनी भरून हाडचें टांकीन भरून दवरचें ह्या टॅपांत येता म्हणून आपल्या येता म्हणून राखून रावचें उदक न्ही पूण सामार्याच्या स्त्रीन तूं म्हणटा तुवें खंय जावन दिवचें आमकां ही बायक दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान आनी की बांयच धरून रावल्या
जायते आमचे तोटच दन रावल्या घादे दनंत रावल्या आमची सुकालीन घरची जामीन सुवातच दन रावल्या आमचे बिझनेसच दन रावल्या ह्या सामार्याच्या स्त्री बरी म्हणजे बाप आयतावन आयिल्लें तेंच दन रावलां पुर्वजान दिल्ले जाकोबान दिल्ले आनी कितें केलें तो ताची भुरगीं बाळां आनी ताची गोरवां प्रासा ह्या बांयचे उदक पियेली आनी कितें उदक मात पियेल्या पुरो आज मनशाक कंत तितलीच भाव भयण ना जाल्यार लोक पळयन गी जेजूतान कित्याक पयस गेला कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोवचें कशें दुडू जोडचो कशें मासा मारची काल आमी आयकलां न्ही मस्तेन जियेलो म्हणून आज आमी मस्तेन जिवचें न्ही कुरपेन जियेची आमी ही जिणी आसा पळय कुरपेन जिवची जिणी तातूंत मस्त ना कुरपेन जिवची जिणी कशें सदांय सकाळीं तिस दनपारांचें सांजेर तीस मोद्यां राती उठल्यार तीस जाग जाल्यार तीस सुटसुडाय तीस उर्बा तोस संतोष तीस शांती तेंच समाधान तोस मोग तोस मायपास तीस दया तीस माया तीस काकळूत जायत्यांक तें नाका वडल भावान सांगलें न्ही कोण गे ताच्या तो आसा म्हणून ऑफिसांत तो आसा ताका गोबर घालीचें म्हणून ताका खालें आनी चॉकलेट केल्या ताका थंय तोडवंक जायना म्हणून ओ खायना जाल्यार दाखोवन ताका नाटतलो आयकोना तुमी तुमच्या मुखार सांगिल्लें तें केवढं आसा घडचें तुमकां पूण तूं पळयत आत्म्याच्या कुरपेन भरला तर कोणाचे चॉकलेटी तुका नाडिना कोणी तुज्या मुखार बिर्याणी केल्यार तुका कित्याक तो बिर्याणी खावन दादोशी तूं हांगा पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भरलाय फळांनी भरलाय शांती समाधानान तूं भरलाय ती दादोस काय ताका ना तुका आसा सोम्या आमी संतोशान आसतना आमकां हैरांक मेळचो तो संतोश क्षणीक तात्कालीक पूण तुवें आनी हांवें जोडलो तो संतोश सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची सोम्याचो जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना मुखार आयका जेजू कितें सांगता तिका जेजून जाप दिली आतां हें गरजेचें आयका जेजून जाप दिली हे उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता मात न्ही मरता कितले पटी पियेले रे बांयचें उदक या टॅपाचें उदक बोतलेंतलें उदक या आनी आक्वागार्डाचें उदक या फिल्टरांतलें उदक परत्यान आमी थान येता पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदीच ताने ना एक पोटी तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां जाल्यार परतान तूं तान येना कित्याक ती वळूंत आसा बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग तुज्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या किर्तन 42 वोळ 1 आनी 2 आयका साम 42 वर्स 1 and 2 दावीद कितें म्हणटा जशें मेरू एक चितळ एक जिंके डियर वाळटे जरीक न्ही कोणांतल्या उदकाक एक मनसा सयत वळच्या उदकाक आशेता तशें हांव तुका अत्रेकता वळचें उदक कित्याक आशेता नितळ उदक नितळ जरीक आशेता देखून हांगा आयिल्ल्या वेळार आमी ह्या नितळ जरीक आशे जाय नितळ उदकाक आशे जाय न्ही पळय वर्साक वडोल बाबान सांगल्या बरी कोळशान बोरून दवरलां आनी तुका मांड्यान बोरून दवरलां देखून आमी सांगलें आमी वळच्या उदकांत वळच्या जरींत आमी जिवन आसा नितळ जर आसात म्हज्यो शिकोवण्यो थंय नितळ जर म्हणली शिकोवन आसा ऐका हें उदक जेजू कितें म्हणालो हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदीच ताने उसोना हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासनीक जिविताक उमाळून वळटलें वळंत आसता सस्नाच्या जिविता पर्यंत वळंत आसता देखून हांवें संवसारांत आसतना सांगलां ही तुमी जोडलां तर पळयतात न्हय तेणें तुमकां मेळ्ळां तर तुमचें थंय तें उप जाता न्ही उमाळटा पळय तें सस्नाच्या जिविता पर्यंत वाळूंत आसता हांगा संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही पवित्र आत्म्यान बरयल्लो अस्तेपान वय की न्ही आमी वाचता न्हू Acts chapter 7 verse 55
स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा आनी पळया संवसारांत आसतना पवित्र आत्म्यान भरला आनी तसो पवित्र आत्मा ताका खंयसर व्हरून पायताय का पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिश लावन रावलो. पवित्र आत्म्यान भरलेलो स्तेफान सर्गाक दिस लायता तवळ देवाची महिमा आनी जेजू तो पवित्र आत्मा ताका खंय खंय व्हरून पायता कूड हांगा ते पात्रायता थंय नाश करतात वय मू पूण ताजेर नासलो पवित्र आत्मा ताका खंय व्हरून पायता त्या महिमेक व्हरून पायता देखून आतां कितें वाचलें हांव दिता तें उदक पियेता तो हांव ताका दिता ते हांव दिता ते उदक पियेता तो परत्यान केदींच परत्यान ताणें वचोना देखून म्हाका सांगता हांव तुमकां हें अभिशेक जाल्ल्या वेळार मागणी जाल्ल्या वेळार तेलावणी जाल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याचे देणे म्हणल्यार परत्यान पवित्र आत्म्या देण्या खातीर हांव मागना कित्याक परत्या पडून म्हाका देणे दी म्हाका पवित्र आत्मा दी ती उमाळून आसा देखून जानवायची जर वाळूंत आसा कुरपेची जर वाळूंत आसा मोगाची जर वाळूंत आसा दयाची जर वाळूंत आसा उजवाडची जर वाळूंत आसा ताणें परत्यान तूं ताणें वचोनाय परत्यान तूं बुकें वचोनाय देखून जेजून म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत त्या काणा खातीर त्या उदका खातीर तुमी आशे जाय म्हणून जुवांचो वांजेला वचो 6 आनी वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 ऐका जॉन 6:27-28 नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावूर देखून नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावूर नाकात पगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर सासणाच्या जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर आनी खाण कोण दिता हें खाण मनशा पोत तुमकां दितलो मागीर तुमकां आयको मेळटलें आपल्याशी सांगतो तेन्ना सांगता म्हजें खाण कितें त्या खाणा खातीर तुमी आशे जाय त्या खाणा खातीर तुमी बुके जाय देखून आमी म्हणटा सौम्या बुखेर आमी आय तुझे खान दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सो आमकां आयच्या सौम्या भुखेन आमी आय तुझे खान दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सो आमकां त्या खाणा खातीर देखून हांगा स्त्रीक तेंच म्हणालो जेजू आनी मुखार कितें म्हणालो ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली साईबा दी म्हाका हें उदक तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडची खातीर सगंत दोरी कोळसो बाई आनी खाली उदक ओडूंक काडूंक जिणे बदलूंक नाका मुखार सांगता जेजू कितें म्हणटा जेजून तिका म्हळें वस वच. तुज्या गोवाक आपोवन हाडणे पळय न्ही तिची हकिकत तिची असलियत जेजू दाखयता कशें ती मागीर टॉपीक बदलिता पळया वस तुज्या गोवाक आपोवन हाडणे म्हणटा म्हाका गोव ना म्हणटा त्या जेजू कितें म्हणालो जेजू तिका म्हणालो तुका गोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें येदोळच्याक तुका 5 गोव जाले पळय जेजू तिची असलियत हकिकत दाखयतना तुका येदोळचो 5 जाले आनी आसा तो तुजो गोव न्ही म्हणटाना स्त्रियेन ताका म्हणलें पळय कसो टॉपीक बदलिलो पळय स्त्री कितें म्हणटा साईबा तूं देखून थोडे फावटी देवाची उतर आयकतना आमकां जें कितें आमकां कांत दिता आमकां दाखोवन दिता आमकां पळय देवाची उतर आमकां कांत जाली हें पळय आसा म्हणून आमकां समजयतना आमकां तें पळय नाका तेदो आमी टॉपीक बदलयता आमी चिंतना बदलयता हांगा म्हणटा कितें म्हणटा ती सामारियाची स्त्री साईबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें ती जेजू वयर दवरूंक पळयता आनी मुखार आनी सांगचें नाका आनी बी लिपोवन आसलें पळय गुट उक्ते करचे नाकात म्हणून जेजू किल्लो वयर दवरता तूं प्रवादी म्हणून कळ्ळें तूं बरो म्हणून कळ्ळें आमचे पुर्वज ह्या सुदोंगरार देवाक आराधन करतले पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगता फरक दाखता आमकां दोंगरार वचून आराधन करूंक तुमकां जुदेवांक थंय जेरुसलेमांत वचून आराधन करूंक कितें करनासलें त्या विशयान ती उलयताना जेजू कितें म्हणालो जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर हें सगळ्यांनी मानूंक म्हजें उतर सत मन बाये एकलो सेवाक ते म्हणटा एकलो सेवाक हे म्हणटा आतां तुमी पळया बेगीनच लोकांक बेगीनच तुमी पळयता ह्या झुजा वरवीं आनी सहारासून नाश जाल्ल्या वरवीं कशें युक्रेनान पुराय इगर्ज्यो बसिलिका कॅथेड्रलां आनी पुराय धर्नी समाज जाल्यांत आनी मुखार कोरोना आयिल्ल्या वेळार कशें इगर्ज्यो बंद जाल्ल्यो जाणात तुमी आनी झूज सगळ्या संवसारार वाडटना आमच्योय बंद जातल्यो त्या दोंगरावेची गरज ना म्हणल्यार समजतलें तुमकां
वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड आराधन कर सतान तू कर आत्म्यान तू कर भक्तीन तू कर आराधन कर सतान तू कर आत्म्यान तू कर. त्या दाडा तुमकां कळटलें तुमच्या काळजांत नेदोळती उमाळच्यो जरी आसात जाल्यार दोंगराक वेची गरज ना, जेरुजालेमाक वेची गरज ना, मनशांनी बांदलेल्या खंयच्याच काट्टोनाक वेची गरज ना. कित्याक सतानाने आत्म्यान खंयसर आमी आसा थंयसर रुखा मुळान जावं दे या खंय न्हंयच्या तडीर जावं दे, कशें जेजू दोंगरार सोडलो तशें दोंगरार जावं दे. आनी खंय जेजू खंय गेलो गलिलेच्या सरोवराक बसून आहे दोनीर बसून आहे थंय बसून आमकां सतानाने आत्म्यान मागोवंक जात आसा. हें पडलें तें पडलें सकड बंद जातलें म्हणून जेजून सांगलां मार्काच्या वांजेलांत 13 वळी 1 आनी 2 वड तुमी बिल्डिंगां पळयतात मो काट्टोनां पळयतात म्हणून फातरांचेर फातर उरासोना सगळें हांवें सांगो ना. आतां तें जावनूच आसा तुमच्या दोळ्या मुखार. ऐका जेजू देवळांतलो भायर वेताना जेजू देवळांतलो भायर येता. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2 मार्काच्या वांजेला 13 वळी 1 आनी 2. ताच्या शिसामदलो एकलो म्हणालो, पळय मेस्त्री, कसले फातर हे, कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, ही सर ओड बांदपा तूं पळयताय ओडवड बांदपा तुमी पळयतात मू. हांगा फातराचेर फातर उरसो फातराचे फातर उर आसना. सकडी कस लावन घालतले. पुरा कसल्यान पडटले बाबा. अबा एक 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 बा न्यूसार पळयतना हांव असं असले मिसालां पडून असं असले बॉम्ब पडून आतां काल एका भावान म्हाका सांगलां क्लस्टर बॉम्ब्स म्हळ्यार अशें एक मिसायल येता उक्तें जाता आनी तातूंत मस्त बॉम्ब आसात ते अशे अशे स्प्रेड जातात आनी पडटात की सगळे एरियांत मारून उडयतात म्हणून. मनशांचे पळ्यांनी की जानवाय कितें करूंक येता. पण आमी भिवची गरज ना. कित्याक किर्तन 40 2 and 3 कितें म्हणटा. Psalm 46 verse 2 and 3. देखून भुंय कांपत भुंय खांपल्यार भिये नाकात. दोंगर दर्याचे गुंडायेन 2 गोर वचून दर्याच्या गुण्यात पडल्यार भिये नाकात. दर्याचे उदक गरजून दर्याचे उदक जापानान पळय कितें जालें गरजून फेनास जाल्यार सुनामी आयल्यार भिये नाकात. आनी ताची उसांबळाय आनी त्या दर्याच्या घासाच्या उसांबळेक दोंगर तरतरीत सगळे दोंगर हालतीत तरतरीत जाल्यार आमी भिवची ना. दळबारासो दळबारासो सरस्वत देव आमचे सवे आसा. जाकोबासो देव आमचे कोटे. जाकोबासो देव आमचे कोटे. अशें तुका ती तुज्या काळजांत जर उमाळटा जाल्यार ना भेना बेरान ना काळजें नाका ना. पूण देवाचें उतर सत म्हणल्यार तुज्या दोळे आमकां तुंच पळयतले. न्हीज जाताना तुजे दोळे उक्ते जातले. वय सत आमकां उगडापेन जातले. फाटी आनी वास मुखार वास. ह्या दोंगराक जावं जेरुजालेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. आनी हांगा आमी तें करनासा. हांगा सज्जें कितें जाता 7 दीस हप्त्याचे 7 दीस हेंच घडोवन आसा. स्वतान आनी आत्म्यान हांगा आमी आराधन करता. स्वतान आनी आत्म्यान हांगासर आमी मागणें करता. स्वतान आनी आत्म्यान हांगासर आमी बावडटान जीवन आसा. पळयान गे आमचे भाग बांबयन होगडाय नाकात म्हणजे तितलेंच तें तुमकां सोडटा पूण होगडाय नाकात. तुमी नेणा असलेल्या आराधन करतात. आमी जाल्यार जण असलेल्या आराधन करता. कारण चडवून येवची जुदेव लोकांत पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समान. देखून समारीच्या स्त्रीक जें सांगलें दोंगरा वेची गरज ना जेरुजालेमा वेची गरज ना. हर एकल्यानी सोमींग कोण सोडवनदार म्हण समजाचे बापा पुता पवित्रात्म वळखाचे सतान आनी आत्म्यान खंयसर आसल्यार केन्नाय आमी ताचें आराधन करीत केन्नाय खंयसर आसल्यार. देखून आमी म्हणटा खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात देतलो जिवे तांचे बेसावा वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांग देतलो जिवे तांचे मुखार ऐका. देवत्मो
देखून ताका आराधन करतेल्यांनी अज्ञान आणि सतान ओय ताका देव आराधन आत्मो करी देव जाई. आत्मो देव आत्मो ह्या आत्म्यात देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण आसा. हांवें तुमकां सांगलां ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು. देखून हांगा कोणाक पुराय रितीऱ्यो कोणाच्यो जाल्या तर तांकां सारकें कळना देव म्हळ्यार आत्म. देखून स्वतान आनी आत्म्यान ताका आमी आराधन करी जाय. स्त्रीयेन ताका म्हळें क्रिस्त म्हणटा तो मागलोलो येता म्हूण हांव जाणा. आनीक वळख जावना तिका. हांव जाणा तो येतस सकट संगती आमकां सांगतलो. सांगतलो. जेजून म्हळें हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तो. म्हळ्यार जेजू तिका सारकें सांगता हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तोच. इतलें उक्त्यान सांगल्या री हांव कोण म्हूण तुका कळीत जाल्यार तूं म्हजे लागीं ही सारती आनी हांव तुका दितो. आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां हेंच दिता सांगता. सामारियाच्या स्त्रीक सांगिल्लें जेन्ना तूं सत मानताय तरेनी माने सत मानलें तिने न्ही. आमी वाचता मुखार वाचून काड. तितल्या ताची शीस फाटीं आयले. एके स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणी तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिचे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगी लागली. हें गरजेचें. शीस आयलें म्हणटा स्त्री धांवता तुज्या गांवाक धांवता कोळसो थंयच सोडून धांवता आनी कितें सांगता वचून येया येया ये रे येया धांवन येया सगळीं येया मेळूंक येया आसून येया नासून येया. कंतार म्हळ्यार पावना ती आपयता येया आनी पळया कोणाक पळया आयका जाणा जाया समजून घेया कोणाक. हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया होस क्रिस्त जायत गाय. इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशीं आयलो. पळय न्ही एकल्याक जाल्लो अणभव वचून सांगतना दुसरे आयले जेजू सरशी. शहराचो सगळो लोक जेजू सरशी आयलो. हेणे मेस्त्री इल्लेपुणी जेव म्हणून शीस जेजू कोत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण. तांकां शिसांगी पडून गेला तेंच. हो दनपराच्या वता बसला बांयच्या काट्यार. थान लागल्या कोण ना भूक लागल्या कोण ना. इल्लें तरी जेव मेस्त्री म्हणटा ना म्हणटा कोणी खावूंक दिलां जेवूंक दिलां कांय पटली अंडिल्या कोण ना म्हणून. कोणी ताका जेवंक खाण दिलें हांकां जेवणाचेंच पडून गेलां पळय न्ही. पूण जेजू कितें म्हणटा म्हजें कान कितें. पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. हें खाण सर्गींचें खाण. म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करचें म्हजें खाण. ताची खुशी पाळचें म्हजें खाण. तुजें राज परगट करचें म्हजें खाण. पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां मेळिल्ल्या उपरांत तुजें म्हजें आमचें खाण हेंच जाता भाव भयण. उरल्या खाणाक आमी चड महत्व दिना. खाण्यान जेवणाक आमी चड महत्व ते खाली लेखाचें आमी जेवचें म्हणल्यार खातीर जेवचें खायचें म्हणल्यार खातीर खावचें तितलें. पूण महत्व हाका ह्या खाणाक. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवण म्हूण तुमीच म्हणटात न्ही. हांव तुमकां सांगता तुमचे दोळे उबान पळया पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाल्लीं शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी ससनीक जिणयेक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवपी म्हूण दोगी संतोश पावतात. ओंपूक एकलो आतां ओंपचें कोणाक हांगा कितें ओंपता. पवित्र आत्म्याक तुजें तें ओंपल्या वेळार लुवोन आपशेंत दिसून येता बरोवन. ओंपचें कोणें देण्याच्या दातारान. आनी कितें ओंपता तो पवित्र आत्मो तुजें तें. तो तुजें तें ओंपला वयस जाल्यार ताका सतमंताच्या काळजांत कितें उमाळटल्यो कसल्यो जरी. लुवोन म्हळ्यार कितें लुवचें. कितें लुवता आमी फळ लुवता वय मू. कसलीं फळां पवित्र आत्म्याची फळां कसलीं ती तुमकां कळीत आसात. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पवित्र आत्म्याची ओ पवित्र आत्मा तुमचें तें ओंपला वयस जाल्यार लुवून एक तयार जाल्यार कसलीं फळां का. पूण आत्म्याचें फळ ही फळां कसलीं ती मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन हें सकट तुजी फळां. ताणें ओंपला जाल्यार पवित्र आत्मा देखून ताणें न्ही ताका सतमंताच्या काळजांत
वालच्या उदकाच्यो झरी, जिविताच्यो झरी, जिविताची फळां, पवित्र आत्म्याची फळां. आतां जिवीत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां समजालां हांगा. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तें जिवीत जोडचें म्हळ्यार कितें, हें सक्कड आमी आपणावचें. मोग आपणाव, स्वशांती, समाधान, संतोष, दया, मोहाळाय, सोंसणीकाय, स्वनियमन, स्वनियंत्रण, हें सगळें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. पवित्र आत्मा तुजें तें आसतना. आनी मुखार वास. तुम्ही गळोवंक ना त्या शेतांत लुवंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळिल्ले दुसरेच आनी ताचे वावटीचो फळ तुमी भोगतात. देखून कोण घडला? जेस येवन घडला वय मग ह्या संवसारांत येवन हें पुराय तुका आनी म्हाका आमकां हें जिवीत. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन वय मग. तें जिवीत हाडून आयला कोण? आपणायला कोणें शिसांनी वय मग. कोणाचोन आपणायला? तें जिवीत आमी जोडच्या खातीर कोण घडला, कोणें कश्ट काडल्यात, कोण कुर्सार मेला, कोण रगत वारयला, कोणें सगळें मनशा कुळाचें सगळें दलदेरपण आपणाचेर घेतलां. कोणें? देखून वावुरला तो आनी फळां आमी अनुभव करना आसा. मुखार वास. हांवें केलां तें सकट ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शारांतल्या साबार सामारियागारांनी जेजूक सत मानलो. देखून ते सामारियागार ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परत न्ही. जेजूक आयकल्ल्या उपरांत जेजू तांणी वसवांती समाधान मेळ्ळ्या उपरांत कोणाक सांगना. एमोसाच्या वाटेरी जेजू तांचे सांगत आसतना तांकां संतोश भोगलो. निमाणे ते कितें म्हणाले? ते जेजू वळख काडल्या उपरांत आमी कोणाक आपयता आमच्या सांगता रावंक? न्ही शेजारच्यांक, न्ही सैऱ्या दैऱ्यांक. मग एका कांतारांत म्हणजे राव तूं सोम्या, पाव तूं म्हाका, राखोन आसा तुज्या येण्या. राव तूं सोम्या, पाव तूं म्हाका, राखोन आसा. आज तुवें आनी हांवें हें जोडिल्ल्या उपरांत आमी केवल हें मागीर राव सोम्या म्हजें सांगता राव सोम्या. सामारियागार जेजूक राव म्हणटात आनी जेजू तांचे सांगता 2 दीस रावलो खंय. आनी निमाणी कितें वाचताय? जेजूची शिकवण त्याच्याच तोंडात आयकल्ले वरवीं आनी जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. कित्याक सत मानलो? शिकवण आयकल्ल्या वरवीं. आमी कित्याक सत मानता? शिकवण आयकल्ल्या वरवीं. देखून आपशेंत ना भाव म्हण साबार जाण कित्याक सत मानिना, साबार जाण कित्याक जेजू ते आनी संबंद येवंक ना, कित्याक ते एकवटान नात, आयकूंक ना त्यांनी. आमी परत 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 आयकना, ताका सोडून ताका सांडून वचोंक आमकां नाका. तशें सांगता रावोंक आमकां जाय बरी बरी ताच्या पांयान ताळा. पळय न्ही गी वसंतोस. आनी देवाच्या उतर जेजू तांचे सांगता 2 दीस रावलो. तवळ ते स्त्रीक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्ही. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. पळय हें गरजेचें. तांकां संदेश मेळ्ळो की ना? संवसाराचो सोडवणदार कोण? तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता कोण? जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका सोडयता. मात्र न्ही आज अरण्यांत आसलेल्या हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया. एक्झोडस चॅप्टर 17 आनी वर्सेस 1 तावन आयका. एक्झोडस निर्गमनाच्या बुकांत वचपा 17 आनी वळी 1 तावन. कडपांतलें उदक. उदक कडपांतान उदक. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन सगळी इस्रायल परजा सिनाच्या अरण्यांत थावन हंता हंतांनी भायर सरली आनी थंय रेफिदिमान तांबू मारलो. पूण थंय तांकां पिवंक उदक नासलें. कसली तान लागली तांकां? अरण्यांत तुवें मन्नाका वयर कडपांतावन तुवें उदक वळयलें. तान भोगता बयल्या सर्गीच्या दी तूं बळ म्हज्या भुकेल्या काळजाक. देखून कडपांतान उदक ताणें वळयलें तांच्या कुडीची तान तामोग वय मू. पूण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां कसलें उदक ताणें बसयलां? आत्म्याची, आमच्या आत्म्याची तान बघून तो आत्मो पवित्र आत्मो कृपेची जर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाळशें करूंक. कितें जालें? लोक मोयचे कडेन झगडलो आनी म्हणा लागलो, आमकां पिवंक उदक दी. मोयजेन तांकां सांगलें, तुमी म्हजे कडेन कित्याक झगडटात? तुमी सर्वेस्पराची कित्याक परिक्षा करतात? पूण थंय लोक उदक नासतना ताणेन वळवळ्ळो आनी मोयचे विरोध शीण उलोवन सांगी लागलो, आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडली? आमी आमच्या भुरग्यां बाळां आनी जानवरां सांगता हांगा ताणेन मोरचे खातीर. पळय न्ही तांकां खाली कूड सांबाळूंक जाय भाव भयणीनो.
इजिप्तांत आसले जाल्यार आमी खाते आसले हांव जेवते आसले पियेते आसले हांव आमकां तान लागती ना आसली आमची भुरगीं बाळां अशीं ताणेन मरती ना आसली आ संवसारी मनशाक तेंचें कितें गावचें कितें जेवचें कितें नाशें एंत कशें इस्रायल परजेक तांकां इजिप्तांत पळय खावंक जेवंक तितलेंच जाय आसलें गुलामपणांत तावन भायर येवंक नाका आसलें आज तुका आनी म्हाका आमकां तें ना जाल्यार व्हडलें चर्ताच्या गुलामपणांतल्यान आमकां भायर काडलां ना पातकाच्या गुलामपणांत तावन सैताच्या गुलामपणांत तावन वायटाच्या गुलामपणांत तावन काळोखांत तावन आमकां भायर काडलां ना आज आमी खंयचो संतोश सोडून आसा खाना जेवणाचो संतोश गी सुटकेचो सोडवणेचो संतोश आनी वचो संतोश सोडच्या खातीर फाल्यांतान जावची ती रेतीर तुमकां कळटलें खंयच्या बांदपासांत खंयच्या बंदड्यान खंयच्या काळोखांत खंयच्या सैतानाच्या कुतांत्र्या वरवीं कुयिकत्या वरवीं ताज्या जावं परत जाळांत आमी सांपडल्या तर भायर आयिल्ल्या वेळार आमकां जावची ती दादोसकाय मेळचो संतोश जैला तावन सुटिल्ल्या कैद्याक मेळिल्लो संतोष एका पिडेत तावन गुण जाल्ल्या एका पिडेस्ताक मेळचो संतोष एका रीणकार्याक रीण फारी जाल्ल्या वेळार ताका बगचो संतोष एका बुकेल्ल्या गेल्लें जेवल्या उपरांत बूक थांबतना जावचो संतोष सभा रितीन आमी सांगयत हो संतोष सोडीचे आमी देखून वायट तावन सुटका मोयचेन सर्वेस्पराक बोब मारली आनी म्हणलें ह्या लोकांक हांवें कितें करचें आनी थोड्या वेळान ती म्हाका फातरावच्यार आसात तेन्ना सर्वेस्परान मोयचेक म्हळें इस्रायली तांच्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल नील न्हंयक मारिल्ली ती बेतकाटी हातान धर आनी वच. तुका हांवें पदवी दिल्या बेतकाटीचो अर्थ कोत्ता आमी तुमकां देवान दिल्ली पदवी वय मू त्या बेतकाटे वरवीं सगळीं अजापान जाल्ली इजिप्तांत वय मू तीस बेतकाटी हातीन धर आनी वस हांव होरेबाच्या कडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो कडपाक मार आनी लोकांक पिवचे खातीर तांतलें उदक भायर सर खाले पळया देवाचें उद्धार आयकल्ल्या वरी सत मानलेल्या खडपात हांव उदक वाळाशें करता देव पूण ताच्या पयलें म्हयजे बरी आमी देवाचें उतार कितें करीचें देवान सांगलेल्या बरी आमी करीस मानून घेचे उतार तूं सत मानशी तर जेजून म्हणून ना मारताक जॉन चॅप्टर 11:40 जुआंस वंजेला वचो 11:40 मारताक कितें म्हणालो जेजू तूं सत मानशी तर ऐका जेजू तिका म्हणालो जेजू ताका म्हणालो तूं सत मानशी तूं सत मानशी तर आज भाव भयणी सगळीं कामां जातात देवाचें उतार सत मानशी तर हांगा म्हयजेक सांगलें आनी ताणें कितें केलें सरस्वरान ताका सांगलें आनी ताणें कितें केलें त्या बेतकाटेन ताणें त्या तांतलें उदक भायर सोदतलें इस्रायली ताच्या मालगड्या मुखार मोयजेन तशेंच केलें मरियेनी सांगलें शिसांक तो कितें सांगता तशें करा वय म्हणजेच कितें सांगलें वसा सोबानानी तांणी तशेंच केलें शिसां कडेन आसले खाली 5 उंडे 2 माशल्यो जेजून कितें म्हळें लोकांक पंक्तीर बसया आनी त्यो म्हज्या हातांत द्या मग तशेंच केलें बसयलें देवाचें उतार तुका प्राप्त जाताना हांव सवालां घालूंक वचनाका स्विकार कर सतमान तूं सत मानशी तर आपणा सत मानतल्याच्या काळजांत उमाळटल्यो पळय न्ही हें गरजेचें जेन्ना देवाचें उतार तुका मेळटा तूं सत मानताय तुज्या काळजांत उमाळटल्यो धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजेन दावंडाय भुजोवच्या आत्म्या पळया उमाळटल्यो धैर्य देखून सो हें सक्कड आज तुका आनी म्हाका आमकां बसलायच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी 5 ऐका देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र पवित्र आत्मो परत्यात तुका आनी म्हाका आमकां दाखयला पवित्र आत्मो जावं प्रकटपातान उदक वाडलें पूण तुजें आनी म्हजें आमचें कडा उक्तें जावन देवाचें उतर आमी सत मानतना ह्या कडपातान कितें धरून जाल्यार काळजांत कितें वाळटा जिविताच्यो जरी वाळटात आतां ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांत ओतला ओडोल कितें आयकलें वर्तें देणे कितें म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर आनी तुजे कडेन उलयता तो कोण म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर तूं ताजे लागीं मागते आसलें आनी तो तुका हांगा कितें बरयलां असलो बरोसो आमकां निराश करिना कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार आतां सांगता पवित्र आत्मा सरस्वतीचें देणे आपणाचें देणे म्हणून दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी फळां ताणें मोंपलां लुवन एक तयार जाता तुज्या थंय दिसून येता तीं फळां मोग शांती समाधान संतोष दया माया काकळ सोसणिकाय दयाळाय मोवाळाय खालतेपण बळेपण सादेपण देवासपण मनशापण सर्ताचें बरेपण पवित्रपण
बघेन पण हे पवित्र वारी मात्र ही फळां तुझे ते दिसून येतात ना जाल्यार ना भाव बहीण तांणी आमच्या काळजांत गेल्यांत मुखार 7वी वळ सॉरी 6वी वळीत कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलोलो वेळ पावतास कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो न्ही पळया न्ही आतां सामार्याच्या स्त्रीक ती सामार्याची स्त्री तो आयिल्लो कोणा पासत एका जाग्यार ताणें म्हळां न्ही भुरग्यांक दिवचो उंडो सुन्यांक घालूंक जाता की म्हणून तो अर्थ समजता तुमकां पण हांगा सामार्या घरात सुन्यांक सरी केल्लें तांकां जाल्यार पयलें ताणें कोणाक मेळ्ळो तो सामार्याच्या स्त्रीक तूं सत मानशी तर कोण म्हूण तुका कळयल्लें तर तो तुका दितो देखून कोट्यां खातीर तो आयला बाबा खाली न्ही हांव येयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणांगे ना ताणें कोट्या पासत ताणें जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायन मरोंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो न्ही आतां जेजू कोणा खातीर मेला म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार मे पातकां खातीर रगात वारो म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून आतां तुमकांच तुमी विचारात जर तर जेजूची वळख तुका म्हाका आमकां जावं नातलें जेजूक आमी स्विकार करूंक नातलें जेजूक आमी सत मानूंक नातलें तर आज आमची जिणी अशी आसती की असल्या कुरपेन स्वतान जानवान उर्बेन उमेदीन देण्यानी तालेंतांनी बरो नासती की वो एकवट आसतो की वो मोग आसतो की ह्या जाग्यार आमकां सांगाता मेळोंक हेरां खातीर उदारपणी मागोवंक आमकां जातें गी साथ जातें गी पळया न्ही जेजू ते आमकां कितें लाभलां जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच बरोण बरोण ओमतो ज्या मापान तें लाभलां देखून भाव भयणीनो हें लाभता त्या पवित्र आत्म्या द्वारी तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार मात्र आमकां जेजू समेत तो एकवट येता मात न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावन आमकां सर बरेंपण सर्गींचें रास जोडूंक तो आमकां वाट उक्ती करता देखून तो आत्मो देण्या रुपार बसयल्लो आत्मो तुका म्हाका देवाक वळखल्ल्यांक जेजूक सत मानतल्यांक जेजू सोमी सोडवंद आमी स्विकार केल्या हर एकल्याक देव देण्या रुपार दिवून दे म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.